नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. आडवेळ्या पावसान आयज सांजे पणजेन आनी राज्याच्या हेर वाठारांत बरीच हाजेरी लायली. 25 मे मेरेन पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. नुस्त्याच्या तांतयांची जतनाय करपा खातीर दर वर्सा प्रमाण नुस्तेमार खात्यान अंदू 2 म्हयन्याची नुस्तेमारी बंदी घोशीत केल्या. आतां मेरेन पडिल्ल्या आडवेळ्या पावसाचें प्रमाण फोंड्या वाठारांत सगळ्यांत चड नोंद जाला. आनी राष्ट्रीय मागासवर्ग आयोगाच्या अहवाला प्रमाण देशांत अनुसूचीत जाती गटांतल्या विद्यार्थ्यांचो आंकडो ह्या वर्सा 44% वाडला. पुराय खबरो. आडवेळ्या पावसान आयज पणजेन आनी राज्याच्या कांय हेर वाठारांनी बरीच हाजेरी लायली. 25 मे मेरेन मध्यम स्वरुपाचो पावस गडगड जावपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. ह्या काळांत नुस्तेमार वेवसायिकांनी दर्यान वचचें न्हय अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. 20, 21, 22, 23, 24 आनी 25 मे दिसा उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत तापमान खूपच उणें आसतलें. तशेंच हलको वा मध्यम स्वरुपाचो पावस पडटलो असो हवामान खात्याचो अदमास आसा. नुस्त्यांच्या तांतयांची जतनाय करपा खातीर दर वर्सा प्रमाण नुस्तेमारी खात्यान अंदू लेगीत 2 म्हयन्यां खातीर नुस्तेमारी बंदीची घोशणा केल्या. 1 जून ते 31 जुलय मेरेन ही नुस्तेमारी बंदी आसतली. सुता पुनवेच्या मुहूर्ताचेर नुस्तेमारी बंदीचो शुभारंभ जातलो. नुस्तेमारी बंदी आसली तरी पारंपारीक होडी वा बोटी नुस्तेमारी करपाची मेकळीक आसतली. मेकॅनिकल ट्रॉवर्स वा पर्स सिनेचे नेटाच्या आदारान मात नुस्तेमारी करपाक मेळची ना अशें नुस्तेमारी खात्यान अधिसुचोवणेन स्पश्ट केलां. पावसाच्या पयल्या 2 म्हयन्यांत बऱ्याच जातीचें नुस्तें तांतयां घालतात. ट्रॉलर्सान नुस्तेमारी जाली जाल्यार ती नश्ट जावन नुस्त्याचें उत्पादन उणें जावपाची भिरांत आसता. हाका लागून जून आनी जुलय हे 2 म्हयने ट्रॉलराच्या आदारान नुस्तेमारीची बंदी आसता. नुस्तेमारी खातें दर वर्सा अधिसुचोवणी जारी करून बंदी जाहीर करता. आतां मेरेन आडवेळ्या पावसाचें प्रमाण फोंड्या वाठारांत सगळ्यांत चड म्हळ्यार 7.93 इंच इतलें आसा. फोंड्या उपरांत पोरणे गोंय वाठारांत आतां मेरेन 5.11 इंच आडवेळो पावस पडला. राज्यांत सरासरी 63.4 मिलीमीटर आडवेळो पावस पडला. येवपी 3 दीस म्हळ्यार 19, 20 आनी 21 तारखे हवामान खात्यान येलो अलर्ट जारी केल्ल्यान राज्यांत गडगडाट सयत पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आयतारा सगळ्या वाठारांत दिसभर दमट हवामान आशिल्लें. फाटले बरेच दीस राज्यांत ह्या ना त्या वाठारांत पावसाच्यो सरी पडत आसात. फाटल्या 24 वरांत सांकळे आनी पोरणे गोंय वाठारांत पावसाच्यो सरी पडल्यो. सांकळे 20.8 मिलीमीटर जाल्यार पोरणे गोंय 10.4 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. शेगीत पडपी पावसाक लागून उश्णताये सावन थाकाय मेळटा. मॉन्सून येवचे पयलीं जो पावस पडटा ताची गणती आडवेळ्या पावसा मदीं जाता. फोंड्या, पोरणे गोंय आनी पणजे वाठारांत आडवेळ्या पावसाचें प्रमाण चड आसा. म्हापशें, पेडणे आनी मडगांव वाठारांत आडवेळ्या पावसाचें प्रमाण सामकें उणें आसा. 31 मेक मान्सून केरळांत पावतलो असो हवामान खात्याचो अदमास आसा. केरळा उपरांत राज्यांत मॉन्सून पावसाक 3 ते 4 दीस लागतात. हाका लागून मॉन्सून 4 ते 5 जून मेरेन राज्यांत पावप शक्य आसा. गोंयांतल्या दर्यादेगांचेर बुडपी मनशांक वाटावपा खातीर दृश्टीच्या जीवरक्षकांक तैनात केल्यात. फाटल्या कांय वर्सांत जीवरक्षकांनी खुबश्या लोकांचे जीव वाटायल्यात. ताचें फकत इतलेंच काम ना तर दर्यादेगेर जाल्ले गर्देन शेणिल्ल्या भुरग्यांक तांच्या पालकांचे सुवाधीन करपाचें काम लेगीत हे जीवरक्षक करतात. 2021 ते मे 2024 ह्या काळांत दर्यादेगेर शेणिल्ल्या 378 भुरग्यांक तांच्या पालकांचे सुवाधीन करपाक जीवरक्षकांक येस आयला. पर्यटन मोसमांत गोंयांतल्या साबार दर्यादेगेंचेर खूब गर्दी आसता. कांय वेळार हे गर्देन ल्हान भुरगीं शेणटात. उदकांत देविल्ल्या लोकांचेर नदर दवरतनाच ल्हान भुरग्यांचेर लेगीत जीवरक्षकांचें लक्ष आसता. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण 2022 ते 13 मे 2024 ह्या काळांत भुरगीं शेणपाच्यो चड घडणुको कळंगूट दर्यादेगेर घडल्यात. ह्याच काळांत कळंगूट दर्यादेगेर शेणिल्ल्या 142 भुरग्यांक तांच्या पालकांचे सुवाधीन दिल्यात. 2022 ते मे 2024 मजगतीं बागा दर्यादेगेर गर्देन शेणिल्ल्या 95 ल्हान भुरग्यांक तांच्या पालकांचे सुवाधीन दिवपाक जीवरक्षकांक येस आयला. ह्याच काळांत कोलवे दर्यादेगेर शेणिल्ल्या 42 भुरग्यांक पालकांचे सुवाधीन दिल्यात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
राष्ट्रीय मागासवर्ग आयोगाच्या अहवालाप्रमाण देशान अनुसूचित जाती गटातल्या शिकपी विद्यार्थ्यांचो आंकडो ह्या वर्सा 2014-15 वर्साच्या तुळेन 44% वाडला. अल्पसंख्याक चलल्या विद्यार्थ्यांचो आंकडोय 2014-15 वर्साच्या तुळेन 42% वाडला. अनुसूचित जाती गटातल्या चलया विद्यार्थ्यांच्या संख्येन 51% वाढ जाल्या आणि अनुसूचित जमातीच्या विद्यार्थ्यांच्या संख्येन 65% परस चड वाढ जाल्या. अहवालाप्रमाण 2020-2021 वर्सा हेर मागास वर्गातल्या विद्यार्थ्यां खातीर 27% आरक्षण चालीक लायिल्ल्यान 34,000 परस चड भुरग्यांक प्रवेश मेळपाक लाव जालो. सनातन भारतीय परंपरेंतल्या सण परबांक लागून आमच्या पुरातन संस्कृतेचें जतन आनी संवर्धन जालां अशें प्राध्यापक रमेश सप्रे हांणी सांगलें. खांडेपार निवासिनी रोहिणी कळसाची श्री शांतादुर्गा महात्म्य ह्या पुस्तकाच्या प्रकाशन सुवाळ्यान ते उलयताले. हो सुवाळो खांडेपारच्या शांतादुर्गा देवस्थान सभाघरांत जालो. पुस्तक प्रकाशन सुवाळ्याक प्राध्यापक रमेश सप्रे हांचे सयत वेदमूर्ती विवेक शास्त्री गोडबोले, देवस्थानाचे अध्यक्ष संदीप खांडेपारकर, लेखक ऋषिकेश परांजपे, प्रकाश संजय घाटे, देवस्थानचे पुरोहित प्रकाश घाटे हाजीर आशिल्ले. मृत्तिका पूजन म्हळ्यारूच मातयेची पुजा आनी रोहिणीची पुजा म्हळ्यार ह्या भुंयेचीच पुजा थारता अशें वेदमूर्ती विवेक शास्त्री गोडबोले हांणी सांगलें. शांतादुर्गा ह्या शब्दाची फोड करून शांता आनी दुर्गा ही त्या देवीचीच दोन रुपां आसा अशें तांणी सांगलें. देवस्थानाचे अध्यक्ष संदीप खांडेपारकर हांचे ह्या वेळार उलोवप जालें. ईशा घाटे आनी शांताई हांणी शांताई स्तवनान कार्यावळीची सुरवात केली. निमणे दिक्षा घाटे हिणें सगळ्यांचे उपकार मानले. वाळपय नगरपालिकेच्या मैदानाचें भाडें घेवपाचो निर्णय पालिका मंडळान घेतिल्लो, मात हो निर्णय रद्द करतले. ताका लागून कोणेच हे विशीं गैरसमज करून घेवपाची गरज ना अशें थळावे आमदार तशेंच भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हटलां. वाळपय नगरपालिका मंडळान पालिका मैदानाचेर सर्त आयोजीत करपाक भाडें घेवपाचो निर्णय पालिका मंडळाचे बसकेन घेतिल्लो. हाका लागून पुराय वाळपयांत बोवाळ निर्माण जाल्लो. दिसाचे 7,000 जाल्यार रातचे 25,000 रुपया भाडें घेतले अशें पालिका मंडळान स्पश्ट केल्लें. हे विशीं म्हायती मेळटाच खुबश्या जाणांनी हाचो निशेध केलो. मंत्री विश्वजीत राणे हांणी हे विशीं विशेष लक्ष दिवचें आनी हो परवडपा सारको नाशिल्लो निर्णय रद्द करचो अशी मागणी खुबश्या जाणांनी केल्ली. हे विशीं मंत्री राणे हांणी खरपणान लक्ष दिवन हे विशींचो निर्णय रद्द करतले. हे विशीं कोणेच चिंता करची न्हय, गरज ना. खेळ जिणेंतलो सामको म्हत्वाचो भाग ह्या वाठारांतल्या खेळगड्यांक उर्बा दिल्यार ते बरें नांव जोडपाक शकतात. देखून अशे तरेचे निर्णय घेवन ह्या वाठारांतल्या खेळा मळार नांव जोडपी खेळगड्यांक फाटीं ओडपाचो निर्णय रद्द जातलो. हे विशीं आपणे पालिका मंडळा कडेन चर्चा केल्या. ताका लागून कोणेच हाचेर राजकारण करपाची गरज ना अशी प्रतिक्रिया राणे हांणी उक्तायल्या. वाळपय नगरपालिकेन सुमार 2 कोटी खर्च करून हे मैदान बांदलां. आदले खेळाचें मैदान सारकें नाशिल्लें. हाका लागून गोंय सरकारान भांगरा महोत्सवा खाला दिल्लो 1 कोटी रुपयाचो निधी खर्च करून ह्या मैदानाचेर बरी पीच तयार केल्या. भोंवतणी आडो घालून जायत्यो सुविधा उपलब्ध केल्यात. खांडेपार न्हंयची पातळी देंवल्या, ताका लागून ओपा उदका प्रकल्पाचेर ताचे परिणाम जावचे न्हय म्हणून गांजे उदका प्रकल्पा वरवीं म्हादय न्हंयचें उदक वळोवपाक सुरवात केल्या. पावसाक उशीर जाल्यार ओपा उदका प्रकल्पाचे परिणाम म्हालांतल्या पिवपाच्या उदकाचेर जावपाक शकता. हे विशीं म्हायती अशी की म्हादय न्हंयच्या उदकाचो सांठो खांडेपार न्हंयत वळोवपाक कांय वर्सां आदीं सुरवात जाल्ली. खांडेपार न्हंयचें उदक मे म्हयन्यांत उणें जाता. ताका लागून म्हादय न्हंयच्या उदकाचो सांठो हांगा वळयतात. हाका लागून गांजे हांगा जलसिंचन खात्यान प्रकल्प बांदला. हांकां आशिल्ल्या बंधाऱ्या वरवीं व्हडा प्रमाणांत उदकाचो सांठो करतात. हो उदकाचो सांठो ह्या प्रकल्पा वरवीं खांडेपार न्हंयन वळयतात. देखून खांडेपार न्हंयचें पात्र जिवें जावन ताचो उपरांत मोपा उदका प्रकल्पाक फायदो जायत आसता. परतून एक फावट मुखेल खबरो. आडवेळ्या पावसान आयज सांजे पणजेन आनी राज्याच्या हेर वाठारांत बरीच हाजेरी लायली. 25 मे मेरेन पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. नुस्त्याच्या तांतयांची जतनाय करपा खातीर दर वर्सा प्रमाण नुस्तेमार खात्यान अंदू 2 म्हयन्याची नुस्तेमारी बंदी घोशीत केल्या. आतां मेरेन पडिल्ल्या आडवेळ्या पावसाचें प्रमाण फोंड्या वाठारांत सगळ्यांत चड नोंद जाला. आनी राष्ट्रीय मागासवर्ग आयोगाच्या अहवाला प्रमाण देशान अनुसूचित जाती गटांतल्या विद्यार्थ्यांचो आंकडो ह्या वर्सा
44% वाडला आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.